So when a person's word of testimony is according to the word of God, तर आमचे तोंडांतलें उतर जेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे आसता, such a person is walking in the Spirit. असलो मनीस कळोन येता की तो आत्म्यान चलता म्हूण. And a person who is walking in Spirit is walking in the love of God. They both are walking together. आनी असलो मनीस देवाच्या मोगान चलता म्हणटकूच तो देवा सांगाताच चलता. What is walking in the Spirit? देवाच्या आत्म्यान चलप म्हणल्यार कितें? When a person's mind and thought and thinking is in line with the word of God. जो मनीस म्हणटा आपण देवाचो आत्मो म्हजेर आसा, देवान म्हाका अभिषेक केला, तो देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतता, निर्णय घेता आनी करण्यो कोत्ता. Such a person will find himself walking in victory. Nothing can Ani separate him from the love of God. ह्या असल्या मनशाक म्हणोंक जाता जो कोण चिंतता, देव कितें सांगता तें, देव कितें म्हणटा तेंच कोत्ता, आपल्या जिवितांत देव कितें म्हणटा तेंच उलयता. हो मनीस सदांच जैतिवंत जातलो, एका आनी पिड्ड्यार जावपाचो चान्स ना जिवितांत. Hallelujah. Are you there, my friend? That list which is given, that is the one that the devil will put pressure on you to separate you from the love of God. हें लिस्ट चड गरजेचें गांठीक मारात, कित्याक हीं हातियारां जे भाशेन मेकानिकाको हातियारां आसताय ते भाशेन देंवचाराचीं हातियारां जरी तर तीं आमच्या जिवितांत पडलीं जाल्यार आमी आमचो मोग देवाशी आमकां देवाशी मोगान पडोंक आडकोळ कोत्तलो. Nothing can hinder the love of Christ for you. सो आमच्या कबडांनी वचून मागीर सोदया हीं आहाय जाल्यार हीं हातियारां आमकोरे. Nothing can separate nothing can hinder the love of Christ for you. Nothing can hinder. क्रिस्ताचो मोग क्रिस्त आडावचो ना आमकां मोग करचे पासत. कांयच तामोवंक जायना क्रिस्ताक. But these are the tools that will affect you from loving God. पूण हीं हातियारां तर आमच्या कबडांत काळजांत आसत जाल्यार देवाचो मोग करूंक आमी जरूर पावची नात. Always go back and see in your own life, when have you backslided? आमी वचोया आमच्या फाटल्या कबडांनी आनी पळोवया केन्ना आमी निसरोन पडल्यांत ती आमच्या God is जिवितांत. not the one who judges you. देव आमकां Sorry, God is not the one who condemns you. देव आमचेर फरमोण मारिना. Jesus is not the one who condemns you. जेजूय आमचेर फरमोण मारिना. But it is we, when we allow these tools, allow this list to have an effect on our life, we backslide, and that is when condemnation comes पूण on हीं us. जीं देंवचाराचीं हातियारां आसात तीं जेन्ना आमच्या तर हातांत तो काळजांत तो मनांत आयलीं जाल्यार हीं आमकां आडायन दवरतलीं देवाचो मोग करचे पासत. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. John 6:63. ब्युटिफुल न्हू. Hello, are you understanding? सगळ्यांक Or तुमकां is it समजता? become very heavy today? चड सारकें सजमता काय न्हीद येता अशी न्हिदी ते दोळे धांकतायशे. Hello? Because this topic is so important, because you can walk in victory every day of your life. जरी तर हें सोत म्हणटा कळ्ळें जाल्यार आमी सगळीं जिवितांत आमच्या जैतिवंत कशीं जियेतलीं. So from now on, that list which is given, tribulation, distress, persecution, famine, nakedness, peril or sword, any of those things come against you, and you are not allowing those things to affect you. You are still walking in love with God. Now that love will keep you from backsliding, and you will walk your life more than a conqueror, justified, sanctified, purified, walking in the Spirit, walking in the light, and darkness has no power over you. Say that again. How that will happen? If you don't allow this tribulation, brother, Yeah. today morning we were studying on how they put pressure on Jesus. आयज आमी सकाळीं शिकताल्यान जेजूचेर कशे भाशेन ते दबाव घालतात ते. And when that pressure came, the Bible says Jesus overheard. आनी जेन्ना दबाव घालताले पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें मेवता जेजून आयकोनासलोले भाशेन केलें. Even though the pressure was so strong, his mind was always tuned to his Father. जरी दबाव नेटान चलतालो पूण जेजून ध्यान मन आपल्या बाप कितें सांगता ताचेर घातलें. In the same way, when the pressure is so strong on you, and if your mind is stayed on God's word, praise God, the tribulation, the distress, the persecution, the famine, the nakedness, the peril, the sword will have no power over you, because the love of God is more than conqueror. The love of God will give you the power. You will no longer backslide. You will walk in victory.
Are you there? Are you there? जरी तर ही हातयारां घेयना आसतना तर आमी चलत देवाच्या उतरा प्रमाणे जाल्यार कोणाच्यानूच आमकां थांबोवंक जायना देवाचो वो क्रिस्ताचो मोग करूंक. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तर चुत्रायेन पळोवया आमची जीं हातयारां आहात तीं कसलीं. हीं हातयारां आसात जाल्यार हीं देंवचाराचीं हातयारां नको आसतना आमच्या हातींत पडलेलीं आसात आनी आमी देवाशी लागीं पावना देवाचो मोग करूंक पावचे ना. झेरूल Remember, your words are powerful, your words are effective. उगडास दर्यात आमच्या उतरांक पदवी आसा. आमच्या उतरां प्रमाणे आमच्या उतरांचो परिणाम जाता. John 6:63 says, "It is spirit that quickeneth, the flesh profits nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life." John 6:63. What is the English sir? It is the spirit that quickeneth, the flesh profits nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. आत्मो जीव दिता कूड कित्याकूच उपकारना. हांव उलयतां तीं उतरां तुमकां जावन आसात म्हजो आत्मो आनी म्हजें जिवीत. So Jesus is saying that his words are spirit and his words are full of abundant life. देव म्हणटा आपलीं उतरां जावन आसात आपलो आत्मो आनी आपलें जिवीत पोट जिवीत. So in other words, Jesus is saying that his words have got supernatural spiritual power to overcome any natural challenges. Hallelujah. हालेलुया. So we have learned that spiritual law governs the natural law. आनी अशें आमी पळयलां की ओत्मीक कायदो सैमीक कायद्याचेर जैत वता. ब्रदर जस्ट सैमीक कायदो कितें आहलो. मोजेसाचो कायदो आहलो फातरांचें मरण मारपाक. जेजू जेन्ना शांत जालो तेणें तो कायदो आयकोंक ना आसल्या भाशेन केलें आनी ताका देवान ओत्मीक कायदो दिलो. देवाच्या ओत्मीक कायदो मोगाचो कायदो. कोणेंय पातक करूंक ना तो पयलो मार तो कायदो. हालेलुया. आनी कोणूच ना बाय कोणूच ना. हांवूय तुजेर फर्मोण मारिना. वच. The law that now works for all of us is the law of love. जो कायदो आतां जो उजार जाता तो देवाचो कायदो म्हटल्यार मोगाचो कायदो. We sing that song, no? God's love is so wonderful. आमी तें गीत गायता कितलो व्हडतो तुजो मोग दुनियाचो मोग. वंडरफूल म्हळ्यार कितें गो विचित्र मोग आवयस. Praise the Lord. So how does a person experience this love? हो मोग कशे भाशेन आपणावंक जाता वो भोगूंक जाता. Can somebody tell me how can a person experience this love? विचित्र मोग कसो. Now this love, that God's love is not a feeling, it's our actual power of God. देवाचो मोग म्हटल्यार बेश्टें हें अनुभव. अनुभव न्हू. हें तूं आनी कितें म्हणटा तें भावना न्हूय. देवाचो मोग म्हळ्यार एक भावना न्हूय पूण पदवेन भरलेलो मोग. Praise God. And 1 John chapter 2 verse 5 says, a person who keeps the word of God, or a person who is a doer of the word of God, in him the love of God is perfected. A person who keeps God's word, or the word abides in him, or he is a doer of the word of God, in such a person the love of God is perfected. जो मनीस देवाचो मोग जो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे कोत्ता ताचे भितर देवाचो मोग संपूर्णायेन दिसती पडटा. Praise the Lord. So when you have God's word, you have God's spirit and God's life. जेन्ना आमचेशी देवाचें उतर आसता तेन्ना देवाचो आत्मो आनी देवाचें उपोट जिवीत आमचे भितर आसता. Remember this, that spiritual words have power and dominion over natural things and natural words. बरे भाशेन जाणा जायात ब्रदर. पोत्तून आमकां सांगता ओत्मीक उतरांक पदवी आसा. स्वयंबीक and dominion and have dominion. ओत्मीक उतरांक पदवी आसा आनी अधिकार आसा. अधिकार आसा
over natural words and natural things. सोयंबीक उतरांचेर आनी सोयंबीक वस्तूंचेर. So if a person has got XYZ sickness, then the spiritual word, that is the word of God is spirit. Jesus said the word of God is life. Then this spiritual word has got power and dominion over sickness, and it has the power to destroy that sickness and bring good health in its place. हालेलुया. जोरी तर कोणूय दुयेंत आहा आनी जोरी तो दुयेंत मनीस देवाची उतरां म्हणत जाल्यार त्या उतरांक देवाच्या उतरांक आसा देवाचो आत्मो आनी देवाचें उपट जिवीत पदवी तयार करून त्या दुयेंसाचो नाश करूंक आनी जिवीत तयार करपाक. Hallelujah. So if you want to change anything, natural thing or in your life, then you have to use the spiritual word, that is God's word, which is spirit and having abundant life. If you want to be free from any addiction, you want to be free from any bad habit, you use the word of God. This word of God will set you free from any natural things and natural words. सो जोरी तर तुज्या जिवितांत कसलेंय संकश्ट आयलां, कसलेय त्रास आयल्यात, तूं सोदून काड देवाचीं उतरां त्या संकश्टांत वा त्या त्रासांत देवान कितें म्हणलें तें, जेजून कितें केलें तें, आनी ते भाशेन जेन्ना आमी उजार कोत्ता देवाचीं उतरां, तेन्ना दिसती पडटा तें दुयेंस पिडा वो आडकोळ्यो नाच जातल्यो, कित्याक देवाचीं उतरां उलयता आसतना देवाचो आत्मो तयार जातलो आनी देवाचें उपट जिवीत येतलें आनी ते आहा त्यो वस्तू, त्रासाच्यो वस्तू, दुयेंसाच्यो वस्तू, पिडेच्यो वस्तू काबार जातल्यो. So the more and more and more and more and more you use the word of God in your life, you are activating the spiritual law, and things in the natural which are coming against you will begin to change, and they will now change in a new order, and they will work on your behalf. It will all turn in your favor. सो जितलो वेळ आमी सारतात आमचें तोंड उक्तें करून देवाचें उतर उलोवपाक, तितलो वेळ फायद्याक पडटलो तुका, कित्याक तीं देवाचीं उतरां तुज्या जिवितांत पदवेन भरून वावर कोत्तलीं. ज्यो नाका जालेल्यो वस्तू आसात त्यो काडून उडोवपाक आनी परतून तुजें जिवीत जाग्यार घालपाक. Look at Genesis 1:28. And God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over everything that moves upon the earth. उत्पत्तीचो 1:28. उत्पत्तीचें पुस्तक And पयलो God हावें blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over every living thing that moves upon the earth. 28वी ओळ आमी पळोवया. सुरवातेचोच पयलें पुस्तकांतलें उत्पत्तीचें पुस्तक 28वी ओळ. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणजे आदाम इवेक अशें म्हटलें, सोडात आनी वाडात, प्रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. प्रितुमेक तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासळ्यांचेर, अंतरोडा वेड्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमीचेर जेतल्या मनजातीचेर तुमचें धोनीपण चलयात. 29वी ओळ म्हणटा, आनी देवान अशें म्हटलें, पळयात आख्खे प्रितुमे बोली बी आसती सर्व झाडां आनी बी आसलेलीं फळां दिते सर्व रूख तुमच्या जेवण पसणाक हांव तुमकां दितां. Praise the Lord. So the very आनी सगळ्या रानवटी जनावरांक, अंतरोडा वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. Praise the Lord. So our purpose in our life is to be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it, and have dominion or rule over every living thing on this earth. सो देवाचें That's बेसांव. God's purpose for our life. थँक यू जिजस. 1 2 3 4 सुमार 4 मेजर बेसांवां
पॅकेज पडलेली आहा मनशा कुळाचेर चोडोंक आनी वाडोंक, प्रितूम भरूंक आनी प्रितुमेक हाताखाल दवरूंक. हालेलुया. सारकें पावरफूल देवान आनी सगळ्या सुकण्यांचेर, अंतरोळ्या वेळ्याचेर, मनजातींचेर धोनीपण चलोवंक. वय सायबा बोगस. And how do we do that? आनी हें कशें करप? By the power of words. उतरां उलोवन करप. Our words. आमचीं उतरां. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Hebrews 1:3 says that God holds creation together by the power of His word. Hebrew 2, Hebrews 1:3. 1, 3. Hebrews 1:3 says God holds creation together by the power of His word. हेब्रेवांचो अभेसोर 1:3 अशें बसयता की देव तो देवाचे मोहिमेचो पोरजोळ आनी देवाचो संपूर्ण रूपकार आपल्या बलिश्ट हुकुमान, आपल्या बलिश्ट उतरान आख्खो संवसार देव सांबाळटा. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आपल्या बलिश्ट उतरान ओ हुकुमान देव आख्खो संवसार सांबाळटा. Please understand that God created us in His likeness and image. बरे भाशेन उगडास दवरुया की देवान आमकां आपल्या सारकीं रचलीं. So the words that we speak are not only just a sound, but there is lots and lots of power stored in those words. उतरां जी आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तो एक सादो आवाज न्हय, तितूंत आसा देवाची पदवी. Sound is what you hear with your natural ears, जो- but that word brings life into your heart. आवाज जावन आसा तो आमच्या कानांक, पूण त्या उतरांक आसा पदवी उजवाड हाडूंक आमच्या जिवितांत. Let me speak again. The words that you hear is a sound to your natural ears, but that word that you speak is spirit and life to your heart. And that is why we find that when people are in depression, today I got a call from somebody and we were in the car and I was telling this brother about this girl who is a married lady. She's a Buddhist from Sri Lanka, and she called me and she said a young boy just got married just a few months, and the husband and wife are fighting and they want to have a divorce. Just translate that. ब्रदर हें सांगचे पयलीं हांव मातशें परतून उगडास करतां. आमचीं उतरां घुडे जायत आमच्या कानांक एक आवाज कसो, पूण तीं उतरां जरी तर तीं देवाचीं उतरां जाल्यार न्हयच तो आवाज आमच्या कानाक, पूण तो एक देवाचो ओत्मो. देवाचीं उतरां जावन देवाचो ओत्मो आनी देवाचें जिवीत उजवाड हाडटा आमच्या काळजाक. Now, just भाव म्हणटा सकाळीं फुडें जेन्ना आमी येताले बसीर ताका पिकअप करून हांव घेवन येतालो, अकस्मात एक फोन येयलो आनी तो श्रीलंका एका बुद्धिस्ट नवी क्रिस्ती घराब्यांतलो बुद्धिस्ट घराब्यांतलो एकली भयण ताका फोन करताली आनी ती सांगताली, ब्रदर नवीच काजारी जोडी झगडोंक लागलेलीं आसात and they want to end up with a divorce. आनी तांकां एकामेकाशी डिवोर्स मागतात. And this lady, I had heard a testimony. When she delivered a baby, she went into a depression. आनी आपण जाणा ही भयण जी फोन करताली तिका जेन्ना भुरगें जालें तेन्ना ती एक चिंतनाच्या पेजान सांपडलेली. She would get thoughts to crush a baby to the floor and kill her. असलीं चिंतनां तेच्या तकलेंत येतालीं हे भुरग्याक धरून काबार चिड्डुवपाक आनी काबार No, to crush her on the floor, to hit her, to throw her on the floor and kill her. आपल्या भुरग्याक धरून जमनीक आपटून जिवेशी मारपाक तेची चिंतनां येतालीं. And these thoughts kept coming and she had sleepless nights. आनी हे भाशेन ही चिंतनां तिका परतून येतालीं आनी ताका न्हिदोंक थार दिनासलो. She was on medication for a long time. चड तेंप ती वखदां घेयत आसली. The next door neighbor gave her the CD sower and the seed. शेजानीन तिका ती बी आनी वंपारीची बी आनी पिकेची बी हें दिली सिडी दिली And forced her to hear it. आनी आयकोंक तिका सांगलें जबरदस्तीन आयकें. This lady began to hear.
ही भयण आयकोंक लागली. The words that came from the CD were words, but if for a person it was just a sound. ती आयकोताली सिडी, तिका एक फकत तो आवाज कसो दिसतालो. Anybody would say it is just words coming out of from that CD. कोणूय म्हणटलो ते सिडींतल्यान फकत उतरां आयकोंक येतात. Thank God that word is not my word, but it is the word of God, and God's word is spirit, God's word is life. And when she began to hear that word which is who is spirit and who is life, pierced her heart and got conceived in her heart and brought life into her and destroyed the depression completely. She began to tell me, brother, what I heard, even though the CD was not on, those words kept ringing into my ears, and those words began to speak to me. And now I understand that the Word of God is alive, the Word of God is active, the Word of God is powerful, the Word of God is effective, the Word of God is energetic, the Word of God is operative. I began to realize that these words brought life into me. The more and more I deposited this word in my heart by hearing it again and again and again. And I don't know, brother, where the depression went. I don't know, brother, when the medication went. I don't know, brother, where the sleeplessness went. I don't know, brother, where the fear went. I don't know, brother, where the sickness went. I was completely changed. Hallelujah. ते म्हणूंक लागले, जशें आपण सिडी आयकोताले देवाचें जिवीत म्हजे भितर किल्लोन आयलें म्हूण म्हाका कळलें. कित्याक म्हाका खबरूच ना जी भिरांत म्हजेशी बोल्लोली ती खंय गेली म्हाका खबर ना. जी चिंतनाचो भार म्हजेशी आसलो तो चिंतनाचो भार खंय गेलो म्हूण खबर ना. न्हीद पडोन आसली, न्हीद पडोन आसलोली चिंतना खंय गेली म्हूण म्हाका खबर ना. I want to tell you, brother, about 4 or 5 months back, I went to meet my sister in Doha, Qatar. 4-5 म्हयने पयलीं म्हणटा आपण भयणीक मेवपाक गेल्लो कातार. जेन्ना आपणाक वयचें पडटा दुबयच्यान कातार एक स्टॉप पडलें आपणाक, थंय आपण भयणीक मेवपाक गेलो. So after so many years, I went to meet her. आपण जायत्या वर्सांनी तिका मेवपाक गेलो. So when I met her, I did not preach anything from the Word of God. What happened to you? Hello? 14 वर्सां जालीं तुका? Soda. 14 वर्सां जालीं. तुमी म्हणटली आतां हें 14 वर्सां हो देवाचें उतर पुरगूट करता आनी भयणीक म्हणटा गेला आनी आपणें उतर पुरगूट करूंक ना. तुमकां दिसतलें आमच्या आख्ख्या घराब्यान देवाचें उतर आयकलां म्हूण. आमच्या घराब्यान आजून देवाचें उतर आयकूंक ना. सगळ्या संवसाराक उतर पावलां, आमच्या घराब्यांक पावूंक ना आजून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो म्हणटा शिकलो आपण फकत मोग करपाक घराब्याचो. हालेलुया. पयलो फकत फोग कोत्तालो घराब्यांत, आतां मोग करूंक लागलो न्हय देवाचें उतर पुरगुटूंक. हालेलुया. आनी आतांय म्हणटा जेन्ना कातार आपण गेलो कितले म्हयने 2 म्हयने पयलीं About 4-5 months I went, three trips I went. 4-5 म्हयने जाले जेन्ना आपण पयलोच गेलो तेका मेवपाक. Three आपणें trips. म्हणटा 3 फावटी आपण गेलो. आपणें तिका देवाचें उतर हांव कितें तुमकां सांगता तें म्हणटा तेंकां सांगूंक ना. I did not speak anything of the Word of God. कांयच जेजूची खबर सांगूंक ना. But the next door neighbor, this lady was deaf, and this lady had got healed in Dubai, and she came to know that I'm coming to Qatar, so she took me to a house and I got a chance to preach over there. ही म्हणटा तिची भयणीची शेजान म्हणटा दुबाय येयलोली. ती रेतीराक म्हणटा तिच्या कानाक आयकोंक येनासलें, तिचो कान उदको जालो, देवान जेजून कान उदको केलो. ती म्हणटा जेन्ना आपणाक तिका कळलें की हो कातार येयला म्हूण, तो ती म्हणटा आपल्याक मेवपाक येयली भयणीगेर आनी आपल्याक घेवन गेली दुसरे कडेन To her own house, आपल्या घरा घेवन गेली. and I shared the Word of God. आनी हांव थंय भयणीगेर न्हय पूण शेजानीगेर वचोन देवाचें उतर पुरगटूंक And I लागलो. could see the hunger in that sister. आनी आपणाक दिसतालो जी भूक लागल्या ती आपले भयणीक So all the शेजारींक. all the CDs that were there, I gave it to her. सो ती आशेताली देवाचें उतर आयकोंक म्हणटकच म्हजेशी जें कितें आसलें सामान देवाच्या उतराचें तें काडलें आनी आपणें तिका दिलें सिडीज. But I did not give anything to my sister. पूण आपणें भयणीक कांयच दिवंक ना. But all that I was speaking with sister is the wonderful dish that she was preparing. It was the same like my mummy used to prepare, and I was discussing only these things. हालेलुया. अरे लोक रेतीरा येत थिंगा आमकां रोकडो आयकोत मरे आनी मातशें घराको यो, मुगे घोवाको उलय, मुगे बायलेको उलय. Sorry? तूं 14 वर्सां जालीं आनी तूं भयणीको उलोवपा पावना आनी तुवें कोणाकूय धाडूंकूय ना थिंगा भयणी बोलेकू.
I was talking about the khima pav, the fish fry, So- exactly like my mother. मदर तुझे तोंडा केलें जाल्यार खिमा पाव म्हणी तो म्हणटा आपूण भयणीशी देवाचें उतर उलोवन आल्लो जें कितें ती रांदताली ती रांदताली म्हाका घोस्त म्हजे मांयचो उगडास येतालो आनी हांव म्हणटालें बाय काय बरें तुवें रांदलां सारकें मांयचे भाशेन तुवें रांदलां आनी म्हणटा आपूण तिका मोग दाखयतालो जेवण जें ती रांदून दिता तेजेर So I, my sister and my brother-in-law, we were talking everything else but the word of God. आपूण म्हजी भयणीचो घो आमी म्हणटा उलयताले सगल्यो हेर खबरो जेवणाच्यो आनी सगल्यो पूण न्हूय देवाचें उतर आनी 3 trips I went and I came. 3 पावटी आपण गेलो आनी येयलो Praise God. जेजू कारगा All of a sudden, my sister sent me a message. अकस्मात म्हणटा भयण आपणाक एक दीस मेसेज येता भयणीची And she said, my next door neighbor tried to commit suicide. नांव हें कितें हें दुसरी आनी कोण नॉट दिस No, not that. तूं आनी आतां Dangerous man. Yeah. तर भयण ताका तू ईमेल lawyer बनना मागता था. हांव आल्लोलो एक टायमार तो म्हणटा भयण आपल्याक मेसेज धाडटा आपल्याची एक कोण शेजाणी आहा ती जीव दिवपाक सोदता So she said, I want to save her. आपणाक तिका आदार करूंक जाय Give me some prayer. कितें तरी मागणें दी I said, see, if she's trying to commit suicide, the prayer will not work. आरे भावान तिका सांगलें जरी तर तें जीव दिवपाक सोदता जाल्यार तें मागणें चलचें ना So she said, if prayer can't work, then what will work? सो तें म्हणूंक लागलें जरी मागणें उपकारचें ना तेका साल्वार करपाक जाल्यार कितें साल्वार जाता कशें साल्वार जातलें I said she needs to listen to the word of God. सो तेन्ना भावान तिका सांगलें की तिका आयकूंक पडटलें देवाचें उतर Because when the word abides in you, you shall know the truth, and the truth will set you free. कित्याक जरी तर देवाचें उतर तुज्या कानान पडलें जाल्यार देवाचें उतर तुका सुटका दितलें कित्याक तें सोत So she said, what do I do? She's my best friend and I want to save her. आवय पळय तें सारकें ताकतीन म्हणटा म्हजें बेस्ट फ्रेंड तें कितें कोन्न ताका साल्वार करपाचें आदार करपाचें I want to save her. म्हाका ताका साल्वार करूंक I'm जाय ready to do anything. हांव कितेंय करूंक तयार आहा I said, then there is one chance. एक चान्स आहा That lady who came to take me, ती जी दुसरी शेजान जी येयल्ली म्हाका व्हरपाक त्या दिसा I have given them lot of CDs. तांकां हांवें सीडी दिल्ल्यो आहात You go and ask them for sower and the seed. तूं CD. वच आनी ती उमकी सीडी मागल्या म्हणून सांग सोवर एंड सीड So what do I do? हांव कितें करूं मागीर सीडी घेवन कितें करूं That lady will not listen to the CD. ती बेश्टी आयकोची ना कित्याक ती जीव दिवपाचें चिंतता So you have to go to a house तुवें तिच्या घरा वचचें पडटलें and you have to keep the CD on तुवें सीडी ऑन दवरून रावचें पडटलें and you have to see that she listens to the CD आणि- 1 hour every day. आनी तूं थिंगा एक वर पूण तेजेशी राव आनी तें आयकोता अशें पळय And if you love her more, आनी जरी तर तूं तुजें इश्ट म्हणटा न्हू मोग कोत्ता तेजो then play that same track again for 1 more hour. जाल्यार परतून आनी एक वरान Same track. तेंच जें आयकलां तेंच ताका परतून आयकोंक दी I asked my sister, can you do that? भावान ताका विचारलें तूं तेजो मोग कोत्ता जाल्यार हें कोत्तलें And she's coming from work. आनी तें कामाक सान येता She said, I'm ready to do it. तोरी आसतना हांव कोत्तलें I said, Lord, thank you so much. आनी दोनी म्हणपाक लागलो हांव देवा हारगा After 1 week, एका सुमाना भितर she said, my friend is totally free. म्हजें फ्रेंड सारकें देवा सोडयलें ताका So साल्वार केलें I said, the CD is with her. सो भावान विचारलें सीडी तेजेशी आहा She said, no, I made 1 more copy. ना आपणें आनी एक कॉपी केल्या One is at home. घरा एक आसा I and my husband, we are listening to it every day and night. हांव आनी म्हजो घो डेली रातचें आमी तें ऑन कोत्तात आनी आयकोतात I said to God, God, never could I even think that a person who is supposed to thinking to commit suicide would be the perfect laborer to minister to my sister and oh, are you understanding what I'm saying?